टॅक्सी ह्या प्रश्नावेल्यान सभाघरात ब्रेस्तारा बरोच बोवाळ जालो. टॅक्सीवाल्यांच्या मुद्द्यावेल्यान राजकारण करूं नाका. आमी जीएसटी टॅक्सीवाल्यांकडल्यान घेना तर पॅसेंजरांकडल्यान घेता म्हण मुखेलमंत्री दोतोर सावंत हांणी स्पश्ट केलें. RDX ब्युरो रिपोर्ट. आज इम्पॉर्टंट आसा रेवन्यू येवचोच. आज इम्पॉर्टंट आसा इज गोवा मायल्स सारकेले एग्रिगेटर स्टेबिलायज करून सगळ्या आमदारांनी बरोबर घेवन we need to work these things ahead so that the transportation system moves good as a proper backbone for tourism. My request to you, Honorable Minister, and there is a Transport Minister, Honorable CM also. Ada ye taxi bao je amge hai looks like major people of them they are not interested in the app. You all should come to one conclusion and get to a dialogue. Ye dialogue to me initiate korpak jay. Taking interest of these amge je taxi driver hai ani je म्हाका दिसता हे कितले गोंयचे ड्रायव्हर आहे विथ गोवा मायल्स हेजेंय उत्तर म्हाका मंत्रीन दिचें. बिकॉज सर एक ट्रीप म्हजो एकटो फ्रेंड वेर्ना इंडस्ट्रियल एस्टेटींतल्यान एअरपोर्टार गेलो. आतां टुरिजम कुशीक दवरया. थ्रू दीस गोवा मायल्स ही पेड अ अमाउंट ऑफ 378 rupees. Against 378 rupees, because sir, the yellow and black taxi was charging him 700 rupees. And the same fare was being charged by the normal taxi of 1,100 rupees. The difference was 3.5 times the rate, speaker sir. आता फायदो कोण आमचो गोंयकार रावपी. हांव भायलो टुरिस्ट उलयत ना. आमचो नॉर्मल मनीस इंडस्ट्री चलोवपी तो एअरपोर्टार वेर्णाच्यान वता जाल्यार 378 रुपीज विजावीज 1,100 रुपीज. स्पीकर सर आमकां ही सगळ्यांची काळजी जेन्ना करता वी हॅव टू लूक एट द ओवरऑल इकोसिस्टम. जेन्ना 2018 जेन्ना रेजिस्ट्रेशन जालें 2,277 व्हेकल्स हॅड कम अंडर गोवा मायल्स. आज ह्यो सगळ्यो भानगड्यो जाल्या पळय स्पीकर सर वेर आमच्या आमदारांनी शुड हॅव प्रेस द बटन एंड सेट दिस टॉलरन्स कॅनॉट बी दिस इनटॉलरन्स म्हणून. ताजे पेक्षा वी आर ट्रायंग टू टेक अप फॉर समवन एंड एडवोकेट फॉर समवन एट द सेम टायम सेईंग दॅट टुरिजम हॅज टू गो अप. सीएमान सांगला टुरिजम कॅपिटल ऑफ इंडिया गोवा म्हणून. हे करतले जाल्यार असले जायच. आनी आमी म्हणलां की एग्रिगेटर येतलेच. एग्रिगेटर येता आसतना सपोर्ट करपाक येतले. टॅक्सी भावांक खावपाक न्हय. टॅक्सी भावांक सपोर्ट करपाकूच एग्रिगेटर येतले. But we need them to be together with us in this flow of things because they are also the ambassadors as far as tourism is concerned. 5% रेव्हेन्यू कित्याक घेता? तुमकां जर कांय ना एक मिनिट स्पीकर सर जेन्ना तूं ताजे वयल्यान जोडटा तेन्ना तूं तांकां डिफेंड करतलोच. स्पीकर सर तूं 5% कित्याक घेता? तुका जर तांचे कडेन कांय जोडपाचें ना 5% कित्याक घेता? हे एक प्रश्न. दुसरो प्रश्न असो आहा की हे गोवा मायल्सान कितले गोंयकार आहा? स्पीकर सर तो भाषण केल्या उपरांत दिसतले टॅक्सीकारांक वोत त्यांचो म्हणजे सर्वे आन्सर दिवचें. हांव कांयच उलयना. हांव फक्त विचारता 5% तूं कित्याक जोडटा? तूं ताका डिफेंड करतलो. एग्रिगेटर आशिल्लो तेन्ना ओला उबर कित्याक येवना? स्पीकर सर जे त्यांनी 5% सांगल्या ते टॅक्सीकारा कडल्यान घेयना. ताजेर जो जीएसटी लायता तो त्या पॅसेंजरा कडल्यान घेता. हांव परत सांगता चेक कर तू ज्या पद्दतीन उलयता. सर म्हजो एक प्रश्न आसा. म्हजो एक प्रश्न आसा. सेन्सिटीव इश्यू म्हजो प्रश्न आसा. आमी 5% रिडिस्कस करता सगळ्या वाटा भितर. Is the opposition coming on board if 5% is being discussed? मंत्र्यान प्रश्न विचारप ना. मंत्र्यान उत्तर दिवपाक. स्पीकर सर आय एम ऑन माय फीट. ऑनरेबल मेंबरान म्हणला की 5% इज अ इश्यू. गोवा टुरिझम डेव्हलपमेंट आय एम सेइंग इट यू आर डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन. Goa Tourism Development Corporation is a corporation, it's a company. Yes. It has been a facilitator to get this app and put these things in place. जे ट्रान्झॅक्शन आणि रेव्हेन्यू आयला तो एक रेव्हेन्यू टॅक्सी भावाचो आमच्याकडे येना. जो येता ती ओव्हर अँड अबाव कन्व्हिनियन्स फी. आय एम गोईंग वन स्टेप अहेड. आय विल टॉक टू द चीफ मिनिस्टर ऑन दिस इश्यू. 5%चा इतलो इश्यू समज आसा जाल्यार सगळ्यांक हाडपाक लाय 5%चा इश्यू डिस्कस करूया. स्पीकर डिस्कशन जावंक शकता बट लेट अस नॉट क्रिएट the impact of putting things. 5%चा इश्यू कोण हाडलो? क्वेश्चन नंबर Because sir, 5%चा इश्यू मंत्र्यान. let me complete. Yeah, 5% because sir, yeah 5% we will get in the GTDC or whichever module. We will create a fund for the same taxi fellows and we will give it back to them as family pension, insurance सगळं करता. तुम्ही सांगा की तुम्ही येतात म्हणून.
स्पीकर सर स्पीकर पाच- सर. 5% जो बसून आहा, घेयात, बसून घेयात. तो 5% कोणे सांगले ताणे उत्तरान सांगले तो 5% इश्यू विचारलं नाही तुम्ही प्रश्न स्पीकर विचारला सर, नाही. स्पीकर सर, प्रश्न तुम्ही टॅक्सीचा विचारला. प्रश्न ताका एकदा कित्याक तो issue सोपया, नाही? त्याचेर राजकारण करू नकात म्हणून सांग. राजकारण कितें राजकारण करीना आमी गा. वी आर प्रोटेक्टिंग क्लियर जावा गावाची वाट for in this पळयतले. business. Speaker स्पीकर sir, सर, सरळ सांगता मी. protection should be Business given to the long term Goans who जर are in this आसात, business for जाल्यार many ताचो years. विचार करपाक This is जाय. the only industry which is राजकारण करू remaining. नकात. सर ती तेंका बरें करून दिया. ऑपोजिशन असं उलयतात ना. की आमकां पडिल्लेच ना स्पीकर सर, आमी म्हणटा सर, गोंयकार सर, भाव उत्तर दिला. आज स्पीकर सर आज स्पीकर सर बिगस्ट चॅलेंज तेंका सांगता बरें करचे आमी कांयच म्हणना. स्पीकर सर जे बॅकडोर एंट्री करून जे हाडलेले तयारी आसा. आज रेटीचो प्रॉब्लेम आसा सीएमा बरोबर वी कॅन हॅव अ जॉईंट मिटींग विथ ऑल द कोस्टल एमएलएज ऑर हू आर इंटरेस्टेड इन पुटिंग दिस अक्रॉस वी कॅन हॅव अ चॅट रेट डिस्कस करूंक येता सगळें करूंक येता एग्रिगेटरा खातीर 5%तल्यान कितें ताका फॅमिली पेन्शन करपा जाय इन्शुरन्स तांच्या फॅमिलीक करपा जाय तांच्या भुरग्यांचें शिक्षण पळोवपा जाय स्कॉलरशिप्स तयार करपा जाय कितलेशेच तयार करपाक येता मुख्यमंत्र्यान तें डिसिजन घेवनी पूण हे तयार करतले जाल्यार स्पीकर सर पयलीं एक मतीन आमी एक स्टँड घेवपा जाय की लेट अस गो फॉर अ एग्रिगेटर वॉट आर वी डिस्कसींग गोवा मायल्साची रेट बरें आसा बसुया परत उलोवया पूण ताज्या खातीर स्पीकर सर लेट अस कम टू अ फर्स्ट कन्सेन्सस की एग्रिगेटर आमी घेवया आनी एग्रिगेटराचे फुडें या थंय हे सगळे इश्यू म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्या कडेन बसून वी कॅन सॉर्ट इट आउट